Join SL Academy, Goa's best coaching for IIT JEE and medical exam preparations. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Withdraw Ordinance of Amendment to 2020 Municipal Act and issue a completely new ordinance. All Goa Traders Association has demanded they are temporarily put on hold the Bandh called on 7 January. Chief Minister Dr. Pramod Sawant had earlier asked traders to give their demands in writing and give suggestions on amendments. Traders say they are waiting for invitation for discussion from Chief Minister. Traders have opposed auction every 10 years, hike in rent and transfer fee. Because of this, they want the amendment to be withdrawn. पहिली म्हणजे हे जे ऑर्डिनन्स आसा 2020 म्युनिसिपालिटीज ॲक्ट अमेंडमेंट जे केले ऑर्डिनन्स काढला ते टोटल पयली स्क्रॅप करचे ही आमची मागणी आसा आनी बाजूक दवरून तेजेर कितें चेंजीस करपाचे अशें आमचे प्रमाणे जे आमकां कळ्ळा की ते तशें चेंजीस जावचे ना हे स्क्रॅप करूंक जाय नवीन ऑर्डिनन्स हाडचे पडटले विथ आवर सगळे आमचे जे कितें मागणी आसा तितून आमी जो हेजेर आक्षेप घेतला तो रिऑक्शन करपाचो जो तेंच्यांनी प्रत्येक 10 वर्सांनी रिऑक्शन करपाचो जो मुद्दो घातला फॉर दोज शॉप्स जी शॉपां पोर्तुगीज टायमा वयल्यान ट्रान्सफर जाल्लेली आसली ती शॉपां तेंच्यांनी रिऑक्शनाचो हे घातला तशेंच सेल्फ फायनान्स स्किमीन चडशीं शॉपां बांदलेली आहा तेका रिऑक्शनाचो विशय घातला आनी 10 वर्साच्या वयर कोणाकूच रावपाक मेळचें ना दुकानांनी हे जे सांगलां ते टोटल आमकां स्क्रॅप जालेलें जाय त्याच बरोबर ज्या प्रमाणे भरमसाट ट्रान्सफर फीज आणि जे रेंटल इन्क्रिमेंट म्हणजे भाडेपट्टी वाड घातलेली आसा टायम टू टायम किंवा बापूय जर एक्सपायर्ड जालो आनी चल्याच्या नांवार ट्रान्सफर करतले जाल्यारूय बी इन्क्रिमेंट भरपूर आसा अश्यो गोश्टी जावच्यो न्ही आनी ह्यो फाटी घेवन एक माणुसकीच्या दृश्टीन ट्रेडरांक तेंचो एक मान दवरून जो वेपारी आसा तो गोंयचो इकॉनॉमीचो एक वन ऑफ द बॅकबोन म्हणून जे कन्सिडर केले वयता ताजो खरो अर्थ एक्सेप्ट करून आमच्या वेपाऱ्यांक सगळ्यांक एक रिलीफ दिवची कोवीड पॉयंट ऑफ व्यू जे लुकसाण जाला तेज्या खातीर बसून आमकां खंय तरी फेसिलिटेट जावचें आमकां खंय तरी टॅक्सान किंवा आमचे मंथली रेंटलान आमकां रिबेट दिवची अशी बी आमची मागणी आसतली आमी ते ड्राफ्ट करप चालू आसा आमचें म्हणणें आसा की सीएमान हे रद्द करचे आनी तांकां जाय जाल्यार परत आनी एकदां ऑर्डिनन्स काडचे आतां हेतून पयलीं तूं काय पयलीं हांव म्हणच्या पेक्षा आमकां घेवन पयलीं बसूनी तरी आमचें म्हणणें आसा तूं आमकां घेवन बस आमचे रिप्रेझेंटेटीव टिमीक घेवन बस आमचें कितें तें सजेशन मागणी आहा तें आयकून घे आमी सद्या जो 7 तारखेक शटर डावन करपाचो अख्ख्या गोंयभर विचार आसलो आनी डिसिजन आसलें तें डिसिजन आमी सद्या पोस्टपोन आमी बी करता आमी बी कुशीक दवरता तें डिसिजन गरज पडले जाल्यार खंयच्या टायमार 3 दिसाच्या नोटिसाचेर आमी वेपारी संघटने मध्ये सगळ्यांक कम्युनिकेशन करतले आनी तरी सुद्दां गरज पडली जाल्यार आमी शटर डावन करतलेच गोंयभर. There is confusion itself in the Traders Association. They claimed BJP State President Sadanand Tanawade had promised them to fix the meeting with Chief Minister, but he failed to do so. However, Narayan Kerkar met and spoke to the Chief Minister. Our association is legal. How can someone go meet government and listen to him? Ashish Shirodkar questioned. तितून म्हाका गोंयचे पक्षाचे जे अध्यक्ष आसा पक्षाचे सदानंद तानावडे तेंचे कडेन अप्रोच जालो त्यांनी सांगलेलें की काल आयच्या दिसा आमकां अपॉयंटमेंट करून दिता म्हणल्यार आमकां कॉलूय येवंक ना आनी अचानक न्यूज फ्लॅश जाली की नारायण कारेकर वचून थंयसर रिप्रेझेंट केला आमच्या गोंयच्या सगळ्या वेपारी संघटनेक जे आमकां मान्य ना आनी आमी परत एकदा सगळ्या कॉन्टॅक्ट्सान अप्रोच करून आमच्या आमदारांक बसून कॉन्फिडन्सान घेवन आमी परत एकदा सीएमा कडेन वचून मेळटले आनी आमचो प्रॉब्लम कितें आसा तो सारको आयकून घे म्हणटाले नाव वी ऑल हॅव कम टुगेदर अँड फॉर्मड एन ऑल गोवा एसोसिएशन सो दे कांट बी अनदर एसोसिएशन एट ऑल unless until it is fraudulently placed like yesterday was a stage setup like we don't know who permitted it but it was actually a stage setup we had represented through the newspapers we had represented through the news channel and we were our agitation was witnessed in Mapsa in front of 500 odd merchants and all of a sudden 5 people going and representing us was totally wrong on the person who represented us as well as those who accepted his representation. They are not a part of the association. They are merchants, but they are not part of the association. They are not part of the All Goa Association at all. सीएमान हे भी करूंक जाय की
ह्या ऑर्डिनन्स कुशीक दवरल्या कारणान प्रत्येक जो म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर आसा ताका ह्या ऑर्डिनन्साच्या बेजीसचेर कांयच एक्टिविटी करूंक जायना आनी करूं शकना हे बी ताणें डायरेक्शन दिवंक जाय. कारण आयकून येता की म्युन्सिपालिटीनी थंयसर खूब जाणांचे ट्रान्सफर्स चालू करपाक लागले, हॅरेसमेंट चालू केले अशें आयकून येता. Chief Minister Pramod Sawant is yet to give them appointment. However, Chief Minister said traders have made these rules 20 years back. If they want some changes, they should give suggestions. We have kept this proposal before them. Until then, the ordinance will be kept on hold. Listen to him. कितें डिस्कशन करपाक जाय जाल्यार कोण आसा तांच्यांनी सरकारा कडेन येवपाक जाय, तांच्यांनी पणजे येवन डिस्कशन करचें. वी आर ओपन फॉर द डिस्कशन. आमी सांगलां कारण तेजी मेन जी संजीवनीची कमिटी आसा ताच्या बरोबर डिस्कशन केलां आमी ऑलरेडी. तरी तांकां कितें सजेशन्स आसत तेणी सरकारा कडेन पणजे येवचें आनी डिस्कशन करचें. आमी ताजेर स्पेशली कमिटी जी काडलेली बाबा आमचो एडवोकेट नरेंद्र सावयकर जो चेअरमॅन आसा तेंच्यांनी एटलिस्ट हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमचो तेंच्यांनी डिस्कशन करचें, सोल्युशन येता. थंय आंदोलन बसोन केन्ना सोल्युशन येवना. आनी वन ऑफ द आमी रेट तांकां ऑफर केला पळय न्ही, पुराय भारतभरांतलो जर शुगर फॅक्टरीज आनी ऊसकारांचो जर पळयत न्ही रे अशा पद्दतीचो रेट पुराय भारत देशांत कोणीच दिवंक ना आनी कोण म्हाका दिसना दितलो असो. गोंयांत सुद्दां आतां पर्यंत तांकां जे रेट ऑफर केला तेच्या भितर हो एकदम जे एक्स्ट्रीम 3,000 रुपया ऊस घेत नासतना रेट दिल्लो. तुमचो ऊस व्हरान तुमी फॅक्टरीक दिया, आमी 3,000 रुपया दिता. हें कोण दितलो म्हाका कळना. तेंच्यांनी ऊस जरी फाल्यां सकाळी 1,000 रुपयांक जरी विकलो तांकां ऊसाच्या पर टनाक 4,000 रुपया रेट मेळ्ळो आनी बाकीच्या तुमी खंयच्याय मुद्दाम तुमी व्हेरीफाय करा 2,400च्या वयर तो मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम कोणी दिवन 2,600 दीत. हाज्या वयर खंयच्याच राज्यांत अशा पद्दतीचो रेट दिना. बट हें सरकार जाका आमी म्हणटा की फार्मर्स फ्रेंडली सरकार आहा म्हणून तर तांकां ही बरी ऑफर दिल्ली आहा आमी. ते आतां सांगता रायटींग आमच्या रायटिंगान दिवपाचें आमच्या चेअरमॅनान पयलींच ठरयलां की इंडिविज्युअल आमी प्रत्येकाक एग्रीमेंट सायन जातलो. संजीवनी शुगर फॅक्टरीच्या बरोबर तांचो रेट ठरला, फुडल्या 5 वर्सांक प्रायस दिवपाचो ठरला. Amar Chauria, Fogwa 365.